गोंयकार एक पावल एकचाराचे आनी कोंकणी भाशा मंडळ जोड पावलान ह्या वर्साक आमी ओपिनियन पोल मनयतात. ओपिनियन पोल हो आमचें गोंयकारपण, आमचें अस्तित्व, आमचें दायज, आमची भाशा आनी खऱ्या अर्थान गोंयकार हे जर आमकां टिकोवन दवरलो जाल्यार तो ओपिनियन पोल दिसता. आनी ओपिनियन पोला खातीर ज्या ज्या लोकांनी काम केलें तांकां सगळ्यांक हांव नमन करतां. आनी ह्या गेल्ल्या वर्साक आमी ओपिनियन पोल हो सांखळी मनयल्लो म्हादईचो विशय घेवन. आनी वर्सान वर्स गोंयकार एक पावल एकचाराचो हो उत्सव मनयत रावता. ह्या वर्साक आमी आगळ्या वेगळ्या पद्दतीन विद्यार्थ्यां बरोबर हो मनोवपाचो थारिला. म्हणून 16 जानेवारीक 9 वरांचेर आमी सगळे जाण मेळया रवींद्र भवन मडगांव हांगा. आमकां जोड पालो दितात माशे निराकार विद्यालय, NEI कुडचडे, सरोदय कुडचडे आनी ज्ञानमंदीर रवींद्र केळेकार ज्ञानमंदीर मडगांव हांचेर. आमी तर खरे कडेन तर सरकारा कडेन मागताले की हो उत्सव तुमी राजपावंड्याचेर मनोवपाक जाय, पूण तो तसो जायना. खऱ्या अर्थान इतले 19 डिसेंबराक जें म्हत्व आसा तितलेंच मत 16 जानेवारी